माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुमी सगळीं? तर चोय मामाक डॉक्टराक येयलें कित्याक ती बरी ना म्हूण. तर गायज आमी डॉक्टरागे वचोन येयलीं आनी आतां मामा बरी ना. आनी आयज तेगे बर्थडे न्हू, सो वयताय आमी हाडपा हाच्या 8 मिनीट जिजस उलय एबनरान सगळ्या आपणा हाचे हाडपा आयज बर्थडे ट्रीट दिती आमकां. गाइस थैंक यू भी मुड़प ना रोखड़े कब्जा करो कब्जा कब्जा करो गाइस से आपड़ा के फोटो प्लेट बनले. ओके तर गाइस जेवण न्हू भायरचो ऑर्डर केलोली. ओके सो तुमकां मागीर दाखयता खंयचो ऑर्डर करचें. सो हांव आनी कितें ऑर्डर करपा लागली बट एबनर म्हणपा लागलो चिकन बिरयानी जाय म्हणून मागीर चिकन बिरयानी ऑर्डर केल्या. ओके सो तुमी चोयला जालो एंड पासून ब्लॉग. आनी मामा कामाक गेलो आहा, ती येतरी केक कटींग बी आसतलें. गायज आमी चिकन बिरयानी ऑर्डर केलोली आनी तुमचो हे क्वॉन्टिटी बरी आहा. हाफ प्लेटी आनी हाफ ते बॉक्सां भितरू आहा. सो तुम चोयाय आनी टेस्टाकूय बी हांव सांगो तुमकां केशी आहा ती टेस्टाक. आनी रायता म्हणटा चोय उदो अशें सारकें एसो रायता म्हाका तितलें लायक जायना. ओके सो गायज आतां हांव टेस्ट कोतोलें आनी तुमकां सांगतोलें. फ्लेवर्स बरे आहाय. ओके बिरयानी फ्लेवर्स बरे आहाय आनी चिकनूय बरें आहा. यम्मी आहा सारकें डिलिशियस. आनी आतां हांव ट्राय कोतोलें रायता. ओके सो रायताचो कितें पातोर तें गायज म्हाका लायकूच जालें ना तें कितें आडू लागोता तें चोड वॉटरी आहा. इवन एशें को रायजा बारा तर तें केलोलें न्हू मिक्स करून हायलोलें जाल्यार ना लायक जालें ना. बट या प्लेन बरें लागतालें बिरयानी वीथ द चिकन बेस्ट आहलोली. आनी मागीर कॉम्प्लिमेंटरी वस्तू हांव केन्ना सोना सो कॉम्प्लिमेंटरी चीज केक आहलोली. सो तिवूय तुमकां सांगतोलें टेस्ट करून केशी लागोल ते. ओके सो चोयाय कट कोत्ते दोणा मातशें घोटेश आहलोली कित्याक चीज केक म्हणल्यार ती मातशें सॉफ्ट आसूं जायी आनी बरी कट जावपा जायी. आनी एबनरा रिएक्शन हांवें कितें केलें तें तेणें आनी हांवें टेस्ट केलोलें गायज मुगलें रिएक्शन एवरेज जशी आहा तितली हें नाहलो ती बिकॉज ती वेज आहलोली. गायज तितली टेस्टा बरी आसना. आनी कजन भाव चोय मामा केक घेवन येयल्लो बर्थडेक. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy mama. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Yeah, come on. Thank you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. केक कैसे लागल तुका थैंक यू. असं बर्थडे केक कितें वाटा बरी टेस्टी आहा. Tasty पेस्ट्री बेल्ले सांग तुवाड्या केसो रे ती एबनर वायट चॉकलेट एबनर आगे चॉईस. आनी बिरयानी कशी आहलोली बिरयानी आहली बरी. एक्चुअली आमगे प्लॅन आहलोलो रेस्टोरंटा वचपाचो बट
तो पावलो ना लायक बिकॉज ती बोट नालोली ओके थंडी जाल म्हूण मागीर आमी डायरेक्ट ऑर्डर केली ओके तर गायज आनी बिरयानी ऑर्डर केलोली इट शुअराचेर ओके आनी म्हाका कॉम्प्लिमेंटरी चीज केकूय मेळोली जी हांवें दाखयली तुमकां ऑलरेडी बट चीज केक तितून बरी नासलोली ही केक बरी आहा फ्रेश आहा पेस्ट्री पॅलेसाचो हाडो आहा ही केक हाडोली ओके ओके तर गायज आतां हांव आनी मामा मातशें भायर सरता कित्याक मातशें कितें काम आहा ओके सो आतां वयताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां ओके बाय आनी वचय मामागे इस्तेत ना मातशें उबो राव लोकांक दाखोवया ओके गायज हांव तुमकां दाखयता तेगे ड्रेसा पॅटर्न शिवलो तो तर गायज आतां आमगे काम जालें आनी आमी घरा वयताय आनी थिंगा मामागे हें देखून काडा कितें ड्रेसा व्हिडिओ काडा चोयला जालो पॅटर्न थिंगा बाय बाय गायज आतां हांव रेडी जाता नोयणा वचपाक आनी वचो एबनर ओके तर गायज आयज न्हू नोयना चिकन पॅटीस दिल्ली आनी मागीर फ्रुटी दिलोली चॉकलेट्स दिल्ली तर हांव पॅटीस आनी फ्रुटी पितालें आनी हेचोय सिंबा ताका भूक लागलो मस्ता देखून तें धांवपा तयार कोतालें आनी तें रावो सोदना एशकोन आंगार बी तेका राग येता रावपाक किडोयताय बी जाल्यार आनी हांव तेका किडोयतालें चोय तेका तें घास मारता आनी लायक वोसो सोदतालें मागीर सोडलें तेका आनी मागीर बिस्कीट दिली तेगेल्यो तेमी आपणें बिस्कीट खातालें तर मुगेले यूट्यूब फॅमिली चल बाय बाय आयचो व्लॉग इतलो आसलोलो ओके सो मामा बंद आहलोली आनी मागीर तेगे बर्थडे सेलिब्रेशन आनी नेक्स्ट व्लॉगां मेळया थोडेशे वस्तू लो आहा एडिटींग करपाच्यो कित्याक हांवें तुमकां सांगलोलें की हांव येयलो तो व्लॉग घातो म्हूण हांव व्लॉग म्हणजे ते गेटवीक एअरपोर्टाचो तें घातो म्हूण सांगलो तुमकां हें मुगे जर्नी कशी गेली ती सो या हांव तो घातोलें बिकॉज मातशें हांव बिजी आहाय दिसांनी देखून म्हाका एडिटिंगा टायम मेळोंकू ना सो या हांव कोतोलें बेगीनूच करून घातोलें आनी चल बरी कोन्न गूड नायट एबनर कम कम यो गूड नायट म्हणपा यो यो गायज चोय येतो कितें कोण आहा तो गुड नाईट गाईज तर गायज बरी कोन्न बाय टेक केअर गुड नायट